देव बरो दीस दिवन तुमकां सुमेस्तांक एका कुड्यान आनी एका कुड्याक वाट वर येतवे जेजू क्रिस्ताचें सवाल जावन आसा. आमकां कळीत आसा एका कुड्यान आनी एका कुड्याक वाट व्हरूंक जायना. हांगासर जेजू क्रिस्त कुडीच्या कुड्डेपणा विशांत उलयना बगर आत्मीक कुड्डेपणा विशांत उलयता. हर एक मनीस पातकी जाल्ल्या वरवीं हर एक मनीस कुड्डे जावन आसात. हर एकल्यांनी आत्मीक दिश्ट होगडायल्या पूण जेजू क्रिस्त मात्र उजवाड जावन आसा आमच्या आत्मीक दोळ्यांक आनी ताची उतरां जावन आसात आमच्या वाटेक दिवो. ह्या सगळ्या संवसारांत काळोख भरून आसा पूण जेजू क्रिस्त ती वाट जावन आयलो. जेजू क्रिस्त उजवाड जावन आयलो. जेजू क्रिस्त सत जावन आयलो. जेजू क्रिस्त जीव जावन आयलो. जेजू क्रिस्त वाट जावन आयलो. म्हळ्यार जेजू क्रिस्त म्हणटा हांवूच वाट, हांवूच सत, हांवूच जिवीत, हांवूच उजवाड म्हणटा. म्हजे शिवाय बापा लागीं वचूंक दुसरी वाट ना म्हणटा. पूण आज आमी सोदता मनशां थंय वाट पूण कोणी मनशाक सर्गीच्या राजाक व्हरून पावोवंक जायना. आज आमची वाट खंयच्या कुशीक आसा. जर तर मनशां थावन आमी सोदता जाल्यार खंडीत ह्या संवसाराची वाट मात्र आमकां दिसता आनी ती संवसाराची वाट आमकां नासाक व्हरून पावयता म्हणटा जेजू क्रिस्त. पूण सर्गींची वाट, सर्गींच्या वाटेक वचाचें जाल्यार जेजू क्रिस्त मात्र ती वाट आनी जेजू क्रिस्त क्रुसाचें मरण आनी पुनर्जीवनपण जावन आसा त्या वाटेचें उक्तावण आनी त्या वाटेंत वेता आसतना ताच्या आत्म्याक आमकां दिलां आनी तो आत्मो, तो प्रेरक आत्मो आमकां तें बळ दिता मात्र न्ही उजवाड दिता आनी आमच्या मेटांक तो दिवो जावन ह्या संवसाराच्या कंतकांतावन आमकां राखता आनी त्या सर्गींच्या सुखाक सस्नीक जिविताक व्हरून पावयता. कित्याक जेजू क्रिस्त परत येता आनी आम्हा सर्वांकी तो आपोवन व्हरूंक येता. आनी अशें आसतना आमच्या दोळ्यांत आड्या आसून बाबाच्या दोळ्यांतलें किसर काडूंक आमकां जायना म्हणटा. म्हळ्यार कोणायकी आमकां तिदूंक जायना. आमकां आमची वाट सारकी करूंक जेजू क्रिस्त आपोवणें दिता. तुज्या दोळ्यांत आसलें आडें पयलें काड म्हणटा. म्हळ्यार आमी हर एकलीं पातकी जावन आसा. पयलें जेजू क्रिस्ताक तूं नेस. आज आमी चिंताव ती प्रॉब्लेम ही प्रॉब्लेम आमची हर एकलीं प्रॉब्लेम म्हणून चिंताव पूण आमचें प्रॉब्लेम आमचें तें आसा, आमचें तें आसा, म्हजें तें आसा, हांवें तें सारकें करूंक आसा. कशें सारकें करचें जेजू क्रिस्ता थंय बाबार्थ दवरून जेजू क्रिस्ताक जाणा जावन जेजू क्रिस्ताचो उजवाड म्हजें थंय येता आसतना खंडीत खंडीत हेरांकी आमकां वाट व्हरूंक साध्य जाता. हेरांकी त्या जेजू क्रिस्ता थंय ओडूंक आमकां साध्य जाता. देखूनच जेजू क्रिस्त आम्हा सर्वांकी आपोवणें दिता. भाव भयणीनो ताचे बरें जावंक गुरू सारकें जावंक वय आज आमचो गुरू कोण जेजू क्रिस्त जावं दी आनी ताचे परके ताचे सारकें जाल्लो हर एकलो थंयसर जेजू बरीस जाता मात्र न्ही बापाक मानवता. आमेन.